Page number 8, A17. Mayamche Maria, amchi patka, deva lagi mag boksong tiamka, soglia bagwadano sorgicha, amchi voy devak korat pratona. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेवच्याक माय मोगाचो योकार दिता. आयज आमी भाग्योंत आंकवार मारिया रोजारीची सायबीण हिचें फेस्त संभ्रमता. जेन्ना आमी सायबीण मांय कडेन मागता तेन्ना ती आमकां केन्नाच चुकयना पूण सदांच मदत करता कसल्याय संकश्टांनी. हे त्योर्स करपाचें केन्ना स्टार्ट जालें. आमी आयज पळयतले कशे भाशेन सायबीण मांय आपल्या आपोस्तलां बरोबर जेजूच्या आपोस्तलां बरोबर वेळ सादताली जेजू मेल्या उपरांत आनी मागीर जुआंव बरोबर ती आसताली. तो ती सगल्यांक जेजूच्या जिविताचे सगळे गूट ती तांकां उगडापे करून सांगताली. मागीर एक परंपरा स्टार्ट जाली. 150 आमचे बापा म्हणूंक लागले. कित्याक लागून स्तोत्रां 150 आहात न्हय तर आमच्या बापा म्हणपाची आनी हे भाशेन वेळ सारताली मागण्यांत. मागीर तें बदललें आनी सायबीण मांयचें मागणें म्हणूंक लागलें म्हणजे नोमान मोरये भाग्योंत मोरये 150 पाटी. उपरांत सांत दुमींग आसलेलो पळय ताका एक दर्शनान सायबीण मांय दिश्टी पडली आनी ताका तिणें सांगलें तूं मागणें करूंक लाग त्योस करूंक लाग. आनी ताणें ते भाशेन स्टार्ट केलो त्योस आनी केल्या उपरांत ताका खरेपणी खूब मदत जाताली. खूब वायट इगोज मातयेचेर आयलेलें आनी लोकांकूय खूब त्रास जाताले पूण हे भाशेन मागणें केल्या उपरांत ते सगळें निवारून वेतालें आनी ताका खूब अशी कृपा मेळटाली आनी तो मागणें करून सगळ्या जाणांक बरेंपण फावो जातालें. ताचो एक वांगडी न्हय पूण ताचे संस्थेंतलो ताचे उपरांत जो उपजलो 15व्या शेंकड्यांत ताचें नांव जाल्लें ॲलन दे ला रोश. हाका खरेपणी सायबीण मांय दिश्टी पडली आनी ताका तिणें सांगलें तूं हो सगळ्या जाणांक बोरगोट कर म्हणून त्योर्स करपाचें. आनी हे भाशेन त्योर्साचो म्हणना हितून भाग पाप सायबान फुड्यान घेतलो आनी तो म्हणूंक लागलो ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत 16व्या शेंकड्यांत ताणें अशें सांगलें त्योर्स करूंक जाय म्हणून. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत आमी सगळीं जाणां त्योर्स करता तो थंयसर उगम जालोलो आसा ताचो. पूण हें फेस्त केन्ना उत्पन्न जालें केन्ना स्टार्ट जालें 7 ऑक्टोबराचे 1571 वर्सा एक झूज जालें मुसलमानां आनी काथलिकां बरोबर. खूंय लेपांतो म्हणटा पळय थंयसर दर्यांत आनी दर्यांत तें झूज जातना सायबीण मांयक लागून ताका विजय मेळ्ळो. सगळो लोक युरोपाक त्योर्स करीत रावतालो आनी हे भाशेन ताका विजय मेळ्ळो म्हणून पाप सायब ताचें नांव जावन आसा पियूस पांचवो ताणें हें स्थापन केलें फेस्त आ लेडी ऑफ विक्ट्री विजयाची सायबीण म्हूण अशें ताणें स्थापन केलें. पूण मागीर 2 वर्सांनी तें मातशें बदललें आनी रोजाईची सायबीण म्हणून तें फेस्त स्थापन जालें. पूण 1716 ह्या वर्सा
आख्ख्या संवसाराक हें फेस्त म्हूण तूं परगट जालें. तर आयज आमी हें फेस्त समरमताना आमी त्योर्स सगळीं जाणां कोत्ता न्हय. एकदम म्हत्वाचो त्योर्स म्हणजे तातूंत आमकां सगळ्या जाणांक सुटका, सोडवण, बरेंपण सगळें मेळटा. कित्याक सायबीण माय आमचे पासत मागता. सायबीण माय कोण जावन आसा? आमी सगळीं जाणां ती जेजूची माय म्हणून. ती जेजूची माय खरी, पूण आतां जेजू आमचे सगळ्या मदें आसा न्हय. बावतिस्मा वरवीं आमी सगळीं ताका एकवटान जियेता. म्हणटो ती सर्गींची आवय आमची आवय जाल्ली आसा. कित्याक ती जेजूची आवय आनी ती आमची सगळ्यांची आवय जाता. तर आमकां ती राखता आनी सांबाळटा. तर आमी सदांच तेर्स करीत रावया आनी आमी पळयतल्या आमचो कुटूंब सदांच एकवटान जियेतलो. कोणाक कितें जालें जाल्यार रोखडीच तांकां ती बरी कोत्तेली आनी तिचे कडेन मागलें म्हणटोच जें आमकां जाय पळय तें सगळें फावो कोत्तेली. आनी कितले जाणांचो असो अणभव आसा. तर आमी तिका आर्गां दितना आमी जेन्ना त्योस करूंक वाजेल्या आनी तेर्साक आमी किंकोंत केलेलो आसा कित्याक म्हणूंक जाय अशें म्हणलां जाल्यार आयज आमी निर्णय घेवया आनी निश्चय करया हे मेरेन सान अदीक आनी अदीक तेर्सांत आमी भाग घेवच्याक. आतां आमच्या पातकांची दूख करुया आनी देवाचें बोगसणें आमी मागुया. हांव पातकी सोर पुर्विदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य मुसलान सांगपार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन.
सर्वेस्परा तुझ्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनोज्जीवणपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चिंतून आयकुया. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार तावन शीश जेरुजाल्याक परतले. एका सोनवारचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुजाल्याक लागीं उत्ता. शारांत भितर सत्तूच ते रावतेले त्या उचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तलोम्यो, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी हुर्बेवून शिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच येराय ओस्तोऱ्या सांगाती ते सगळे एकाच मोनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें ल्हान वीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बलिश्टान म्हाका केली ओजापां. पवीत ओर्चीत सदां ओर्चीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. आपली भोक्ती कोत्तल्या थंय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलूत दोया दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजान मोनान गोर दातोल्यांक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. पोदवेदारांक सोदरा वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माय मोगान वयर काडटा. बुकेल्लोल्यांक दादोस कोत्ता त्या देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून पोत्तिता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चारकाक बाळगिता. आब्राहमाक आनी ताच्या दू पुतांक दिल्लें उतर विश्वासी देव सांबाळटा. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. नोमान मारये कुटपेन बोललेले. सर्वेस्पोर देव तुझे सोवें सदैव घे तूं ओस्तोऱ्या मोदें. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरशीं धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. हीं ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली
आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गावराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन दिवदत्ताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लेगीत कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे थावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांस ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलेंच कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकर, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणें. आनी देवदूत तिचे सरशिलो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता. देवा कडेन कितें जायना म्हणून ना म्हणून आमी आयकलां. तर आमी पळयता कशे भाशेन ही आंकवार गर्बेस जाता. देवा कडेन कितें जायना म्हणून ना, तर ती हे भाशेन सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर वेगळी. ती कुरपेन बोल्लेली. कुरपेन ती बरोवन देवाच्यान कितें करूंक जायना म्हणून ना, तिणें देवाच्या पुताक जल्म दिलो. आनी हो भुरगो तिच्या कुस्व्यांत वाडलो खरो, पूण भायरूय आसतना ती ताका इतली एकवटन आसलेली कित्याक ती सदांच देवाक एकवटन जियेताली. एका अस्तरेक आपल्या भुरग्याचो इतलो हुस्को आसता, इतलें लागशिल्लेपण आसता, कितेंय तर ताका जालें तिका रोखडेंच कळटा. भितरल्या भितर तिच्या मनांत सगळीं तीं चित्रां येतात, देवच तिका कळयता. आनी सायबीण मांयक कितली आसूंक जाय ही कृपा. तर जेजूक कितें जातालें तितली ती ताका इतली एकवटन भितरल्यानूच न्हय पूण भायल्यानूय आसलेली, पूण आत्म्यान ती ताका एकवटन जियेताली. ताका लागून सगळें जे जिवितान जेजूच्या घडलां तितलें ती आसली ओ नासली तिका तें सगळें समजलेलें आसा म्हणून आमकां खात्री जालेली आसा. कित्याक मेल्या उपरांत तो पुनर्जीवन जाता आनी सायबीण मांय तांचे बरोबर आसतना ती तांकां सगळें कळीत कोत्ता. आनी आयज पर्यंत ती आमकां कळीत कोत्ता, कित्याक ती स्वर्गार गेलेली आसा आनी आपल्या पुता सारकी ती स्वर्गांत आमचे पासत मागता, विनंती कोत्ता. ताका लागून जेन्ना आमी एक नमान मेरी म्हणटा तेन्ना एक रोज, तांबडें रोज आमी सायबीण मांयच्या मुकुटान घालता म्हणून हाचो जावन आसा तो अर्थ रोजायेचो. रोजार्य म्हणजे तेंच. तर आमी जितले पाटी नमान मोरये म्हणटा, आदी म्हणना हितून आमी 150 पाटी म्हणटाले. आतां सांत जॉन पॉल ताणें ह्या 9व्या वर्सान म्हणजे 202 वर्सान 16 ऑक्टोबराचेर ताणें हो तिसरो म्हणना हितून उजवाडाचो मिस्तेर स्टार्ट केलो आनी मागीर म्हणना हितून चवथो मिस्तेर म्हणना हितून हाचो अर्काचो. हे भाशेन ताणें आनीक 5 आमकां दिलेले आसात. तर 200 पाटी आमी आतां नमान मेरी म्हणटा म्हणटच पळयात कितलीं फुलां तिच्या मुकुटांत आमी घालता. आमचे बापा म्हणटा तेन्ना एक आमकां सांत सांगता तेन्ना आमी 2 फुलां तांच्या मुकुटान घालता, सायबीण मांयच्या आनी जेजूच्या. आनी नमान मेरी म्हणटा तांबडी. बरें जावं, आमी हे भाशेन मागणें केलें की ना, ती मागीर आमकां कितें कोत्ता, पयले सुवातेर आमकां राखता, सांबाळटा आनी जेजूचें जिवीत जें आमचें सवें आसा तें अदीक आमचें सवें वाडोवंक ती आमकां मदत कोत्ता. म्हणटच कसली मदत जाय आमकां? आमी म्हणना हितून
पातकी मनशां देवाची भुरगीं खरीं पूण आमी रोखडीच पातकान पडटा पूण ती आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी आमी तर तिचे बरोबर नमान मोरी म्हणीत ती आमकां तिची कृपा दिता आनी वायट सगळें येता पळय तें पयस कोत्ता आमचेरूच न्हय पूण जांचे पासत आमी मागता तांकांय ती कृपा दिता तरे भाशेन प्रत्येक मिस्तेर जेन्ना आमी घेता हें दुमिंगान स्टार्ट केल्लें 15 मिस्तेर आतां म्हणून तूं 20 मिस्तेरांचेर आमी नियाळ कोत्ता त्या दिसांनी पूण थोडीं जाणां म्हणून तूं पूर्ण रुजाय कोत्तात 1 पाटी 2 पाटी 3 पाटी खूब जाणां आनीक पाटी कोत्तात कित्याक ती सगळ्यां पासत मागतात आनी हाचो फळ सगळ्या संवसाराक सगळ्या मनशांक सगळ्या जाणां पासत आमी मागता ताका तो मेळटा आमी पळयता कशे भाशेन तिचें जिवीत सारकी एक देवाचेर बावाड धरून विस्वास धरून जियेताली तो ती आमकांय तेच भाशेन जेजूच्या जिवितान जो आमचे सोबे रावता ताका एकवटोन जियोंक ती आमकां कृपा मागता आनी आमकां ती दिता तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो केन्नाच आमी भियोवचें न्हय सदांच आमी वो त्योर्स एक सारकें पूर्ण मागणें सगळे आमचे पाप साहेब दिमेर सदांच तेर्स कोत्ताले आनी ताका लागून आमची इगोर्ज मात फुडें गेलेली आसा तांचें जिवीत एक पवित्र जिवीत जालेलें आसा आनी जीं कोण तेर्स कोत्तात तांचें जिवीत खरेपणी एक नितळ निर्मळ जिवीत जावंक लागता भयणीनो आनी भावनो आमी देवाक कारगां दिवया कित्याक जेजून आमकां ताची माय आमची माय करून दिलेली आसा तर आमी सगळीं जाणां आमचे हात अशें जोडया दोळे बंद करया प्रत्येक सुस्कारांत आमी जेजूक एकवटोन रावता तर ह्या फुडें जेजूकूच सुस्कारांतल्यान भायर न्हय पूण नमान मोरये म्हणून आमच्यान ये परी जेजूक आमी एकवटोन रावन सायबीण माय आमचे पासत मागतली आनी आमकां सगळ्या विघ्नांतली वायटांतली अशक्तपणांतली आमकां सोडयतली तर आमी आतां तिका एकवटोन एक नमान मोरये बरोबर म्हणया नमान मोरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन आतां आमी सगळ्या संवसारा पासत मागया कोरोना व्हायरस जालेलें आसा आनी हाका लागून आमचेर खूब वायट आयिल्लें आसा पूण आमकां खूब बरेपणूय देवान उपजयिल्लें आसा ताचें बरेपण उदीक वाडच्याक आमचे संबंद उदीक आनी उदीक एक भाव भयणीचें जावच्याक पाप साहेबान आमकां एक नवो एन्सिक्लिकल दिल्लो आसा त्या प्रमाणे आमचें जिवीत सारूंक आतां आमी संवसारा पासत मागया सोर पुदेदरा आनी काकलुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचण्याचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतना ती कोणवाळायन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणावधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन Page number 31, C8. Bapak manan gonggon bailo Saikal zaci gori bokti Takanaka bolidana Sai peliaci doya Mogal Bapa
म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, आंकवार मरेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटयता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिवितान आमी एकवटोंक आमचें जिवीत बदलोवन जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काल्यान सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक परोकास तिणेन संवसाराक फांकवयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या घुरसा आनी बोना जीवन बोना वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेश्वरा,
अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्लेल्या ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टगोती मेल्लेल्या सोमेस्तां तुजे पळजोळीत मुखामोळ पावूंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अनकार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दोन दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांक आमकां वांटो दी. त्यांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. सायबीण मांयक एकवटोन ती आमचे बरोबर सदांच आसा, तर आमी तिचे सारकी कुरपेन बरोवन पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सगलीं आमची इंतेसां मनांत दवरया, सगल्यांक आमी आमच्या काळजांत दवरया आनी जेजूक एकवटोन आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशण उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जे तुजी शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूकाक एकवटोन घरा आशिल्ल्यांक आमी शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत शेवंक आमी ताका हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या काळजांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिलो कडसुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page number 51, D8.
जेजूक एकवटोन आमी हे मागणें ताका म्हणया. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र संस्कारांत तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जीवन संतोश भरीत काळजां आमी परगट्टा. ह्या आमचे सोडवणेचे गूट हांगा भोगतीन समारंभून आनी ते आंकवार मारयेचे गुलाब माळेंत भोगतीन नियाळून ह्या संवसारांत जेजूक ताच्या संतोशांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटोन आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ह्या रोजारिया सावयभणीचे फेस्ताची परबीं तुमकां सगल्यांक हांव जाणो की सगलीं जाणां तुमी मागण्यांत आसात म्हणून, रोजार सदांच कोत्तात म्हणून. सदांच करीत रावात आनी पळयात आमकां इतली शक्ती मेळटली, इतली आमचे भोंवतणी एक असो उजवाड आसतलो आनी कोणूच आमकां म्हण तूं एटॅक करूंक तांकां शकचें ना. ही भाशेन मागण्यांत रावात. रावलेलीं आसात म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक देवान तुमकां बरेंच कोत्चें आनी हो आशिर्वाद घेवया आनी देवाचें बरेंपण आमी सगळ्या जाणांक सायबीण मांयच्या मागण्यांतल्यान तांकांय बरेंपण फावो जालें म्हणून मागया. सर्वेस्वर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवें आसूं. आनी सोर्प उदेतात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळकार. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. Page number 222, T43.